काम सारखे करिनात, सरकारी जांवई कशे उसरायतल्या महापालिकेतल्या कामगारांचेर कारवाई जातली, काम जमाना जाल्यार VRS घेवन घरा वचात म्हूण पणजेच्या महापौरान शिटकावणी दिल्या. वर्ल्ड अर्थ डे निमतान पणजे नितळसाण मोहीम जाली. पणजे महापालिकेन वेगवेगळ्या NGO घेवन मोहीम दवरिल्ली. फॉर लास्ट 15 डेज आय बीन गोईंग एट 6:15 इन द मॉर्निंग इन ऑल द 9 to 10 झोन्स ऑफ CCP बिकॉज द सुपरवायझर अँड द स्वीपर्स have to start their work at 6:30. To my surprise, when I went to Aldin, instead of 18 sweepers, there was one supervisor and 3 sweepers. Same thing in other wards. In my ward, Miramar, instead of 13, 5 to 6 will come. This, I have told the supervisors. They either pull up their socks or I send them home. I told the commissioner to start the VRS scheme. Those fellows who can't work, let them take VRS and let them go. It has so happened that we have workers in the CCP who are 75 years old but still not 60. They can't work but they are on the payroll because in olden days they had bought the birth certificates from their panchayats. They are 75, not 60, but still working, no delivery in the CCP. लोकांनी सदांच नितळसाण मोहीम आपणावची असो उलो पणजेच्या आमदारान आणि पणजेच्या आयुक्तान मारलो. आमची पृथ्वी, आमचो सैम आमकां सारखो जर दवरपाक जाय जाल्यार घरा भोंवतणी आमकां निवळसाण, घरा भोंवतणचे पलीकडे म्हणजे आमचे जे पब्लीक प्लेसीस आसा, रस्तो आसूं नाजाल्यार मार्केट आसूं, थंय निवळसाण अशी दवरून आमकां सैमाचो राखण आपल्या स्वास्थ्याची भलायकी हे सगळें आमकां पळोवचें पडटलें. सो मार्केट एरिया जी आसा ती लोकांनी म्युन्सिपॅलिटीच्या वर्करांनी, काउन्सिलरांनी आणि आमच्या स्टाफान हा जो ड्रायव्ह घेतिल्लो आसा. अर्थ डे असो कार्यक्रम हो स्पिरिट सदांच दवरचो हो हाचो हेतू. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी. वाळपयचो आमदार विश्वजीत राणेन उसगांव पंचायतीची नवी बिल्डींग आनी जिमाचें उक्तावण केलें. सरकारा कडेन पंचायतीचे 1 कोटी आसात, केस कोर्टात आसा ती जिखून पंचायतीचो पैसो परत हाडुया म्हूण सरपंच उलयलो. तुमकां दिसता की आमची पंचायत ही श्रीमंत पंचायत, पूण सगळ्यांत पेक्षा गरीब पंचायत आमची जाल्या. जवळजवळ 1 कोटी आमचो आतां सध्या सरकारा कडेन आहा की ह्या सरकारा विरुद्ध कोर्टान वचपाचो आनी सरकारा विरुद्ध कोर्टान वचून आमची केस चालू आसा. आमकां गॅरंटी आसा, विश्वास आसा की आमी जिखतले आनी आमचो 1 कोटी आमकां पंचायतीक आमचे डेव्हलपमेंट करपाक आमकां मेळटलो ह्या बद्दल मात्तूय दुबाव ना. की वेगळ्या तरेचे परिवर्तन करपाची गरज आसा. हांव मंत्री, आरोग्य मंत्री म्हणून झालो, हांव स्वतःचे जे कितें अनुभव आसले ते त्या क्षेत्रान घालपाचो आमचे डॉक्टर सांगतले गोवा मेडिकल कॉलेजान. आनी आयज गोवा मेडिकल कॉलेजाची परिस्थिती पळोवंक गेल्यार हांवें सांगपाची गरज ना, पेपर गाजयतात रोज. आमकां विचार करचो पडटलो की मनशाचें जिवन आमी कशें सुदरूं शकता उसगांवचे पंचायत क्षेत्रान. खंय गेल्यार लोकांक दिसता की उसगांव एक बरी श्रीमंत पंचायत आहा, जाय तसो वेव्हार हांगा जाता, ट्रकाचो धंदो सगळ्या कडेन आसा. पूण खरें म्हणून पळोवंक गेल्यार, मायन्युटली पळोवंक गेल्यार हांगा विकास खूब करूंक जाय. इतले मजगतीं ताळगांवच्या सांतो मिंगेर हायर सेकेंडरीन 3 दिसांचो यूथ रेड क्रॉस कॅम्प जालो. आमदार बाबूश मोन्सेरात ह्या स्कुलाचो चेअरमॅन, प्रिंसिपल सुवर्णा फोन्सेकान कार्यावळीची माहिती दिली. Nayak giving us a talk on nutrition and on forces of attraction which are prevalent in the world. Second day we started off with the yoga with Mr. Suresh Kumar, and I gave a talk on communicable diseases and the disasters of being a smoker. On the third day again we started with the yoga which the students have enjoyed to the hilt, and we had Sister Nina from the Red Cross who taught us first aid, bandaging and CPR. We had our chief guest for the closing ceremony as Mr. Umesh Richolkar, and we had Gaurish Don, from the chairman of Indian Red Cross Society Goa State Branch, who came. Bureau Report, Prudent. गोंयभर शुक्रारा मोठ्या भक्तीभावान हनुमान जयंती मनयतात. फातोडेर 6 हनुमान सुवाळो जालो. पणजे मारुती गड धरून गोंयभरच्या मारुतीच्या देवळांनी फातोडेर सावन धर्मीक विधी आनी दिसभर कार्यावळी जाल्यो. पळयात हनुमानाचो जल्म सुवाळो.
घेऊया एक विराम।